देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आमी 7 days 7 रायस रेसिपीज सिरीजाच्या तिसऱ्या दिसा कर्ड रायस या दह्याचें शीत कशें करचें तें पळया. कर्ड रायस करूंक हांवें 1 कप तांदळाचें शीत केलां. आतां हें बासमती रायस तुमी काणयेत, सुरे तांदूळ तुमी काणयेत या सोना मसुरी तुमी काणयेत. हें शीत केल्या उपरांत 2 कपां तितलें जाता. ताका 1 कप आमी दही काणयोंक आसा. हें बरें करून मारून मागीर ताका घालचें. ताका आमी बरें एक पोण्ण दिवंक आसा. पोण्णाक तुमी तेल या तूप खंयचेंय वापरयेत. ताका आमी 1 कुलेर सासांव, अर्दें कुलेर हिंगाचो पिठो, 1 कुलेर चण्याची दाळ, अर्दें कुलेर उडदाची दाळ, एक 10-12 मोई, 1 तरणी मिरसांग, 1 लांब मिरसांग मोडून दवरची, इल्लोसो कणपेरेचो पालो, इल्लेशे दाळबाच्यो बियो, इल्ले बैसणे आनी 1 बेवाची ताळी आमी काणगेया. एक व्हडलो बोल काणयोन तातूंत आमकां जाय तितलें शीत आमी घालचें. हें शीत तिके बरें मोव जायजे. तें मोव जायना जाल्यार आमी एक मॅशर काणयोन तें मॅश करूंक आसा. एक मॅशर काणयोन हांव तिक्केशें मॅश करतां. तुमचे कडेन मॅशर ना जाल्यार स्टीलाचो लोटो आसल्यारय जाता. तातूंत तुमी दांबून पंदल्या सायडीर तें मॅश केल्यार जालें. बरें मॅश करीचें म्हणना, तितकें मोव पडाचें तितल्यांत. आतां इतलें पडल्यार पुरो. हें दही तिक्केशें मारून ताका घालचें. कित्याक तूं गेटे आसूं नजो. हें दही बरें करून बरशिया. रुचीक जाय पुरतें इल्लें मीठ घालया आमी. बरें करून बरशिया मीठ घाल्या उपरांत. हातूंत मेन आसचें पोण्ण. ताका हांव तुपांत पोण्ण घालतां. एक 3 टेबल स्पून तूप आमी काणगेचें पडटा. तूप उंच जाल्ल्यांत ताका इल्लें सासांव घालया. सासांव फुटोन येताना ताका आमी चण्याची दाळ आनी उडदाची दाळ घालची. हिंगाचो पिठो, बैसणे, मोडल्ली एक मिरसांग, इल्ले काजू मोई, इल्लेशें आलें आनी तरणी मिरसांग, 1 बेवाची ताळी, उजो मात सिम्मारूच दवरा तुमी हें करतना. आतां हें पोण्ण भाजलें. त्या कर्ड रायसाच्या वयर आमी हें घालचें. आतां उजो बंद करून हें पोण्ण त्या कर्ड रायसाच्या वयर घालया. आतां दाळबाच्यो बियो इल्लो घालया आनी कणपीर भाजी बरें करून बरशिया. आमचें कर्ड रायस रेडी आसा. हें तुमी करून पळया. हाका काली लोणचें आसल्यार जालें. बारीक बरें जाता. आनी ह्या दगीच्या दिसांनी हे सांगिल्ली रेसिपी
तुम्ही करून पळया आणि तुमकां लायक जालें तर तुमच्या इश्टमांतरां कडेन आनी कुटुंबादारां कडेन ही रेसिपी तुम्ही शेअर करा. हाचें टेक्स्चर पळया कितलें बरें जालां. अशेंत करा. तुमकां दही इल्लें चड जाय जाल्यार तुमी घाली येता तिके पातळशें करी येता पूण हें समा आसा टेक्स्चर. कर्ड रायस अशें करून तुमी पळया. काल एक लोणच्याची पोड आसल्यार बरें करून जेवयेत. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता. जाली तर तुमच्या इश्टमांतरां कडेन कुटुंबादारां कडेन तुमी शेअर करा आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.